आता आमचे जे सरपंच आसा पंचांनी सांगल्या त्या प्रमाणे हांव तेजेर चड कांय उलोवचें ना. सगळ्यांची मतां आयकल्या. पुणून हांव इतलेंच मागता की खरेंच जे म्हणटा की आमकां उजगांवच्या जनतेक विश्वजीत बाबा सारके आमदार मेळप, हे मंत्री आसप, हे खूब मोठे भाग्यवानाची गजाल आसता. आनी जे BJP पार्टी मार्फत म्हाका बाबान जे हांगासर कॅन्डिडेट म्हणून उबें केलां आनी ते कॅन्डिडेट म्हणून हांव सद्या आतां 20 तारखेक जे इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक सगळ्यांनी बहुमतान म्हाका सगळ्यांनी विजयी करचे आनी सगळ्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे सगळ्यो ज्यो कितें तेंच्यो अडी अडचणी आसा ते बाबाच्या मार्फत हांव फुडें व्हरतलें आनी बाबा अवश्य सगळ्यांची कामां पूर्ण करतलो हें आमकां नक्की खबर आसा. सगळेच लोकां कडेन आतां मागता की जे आमचे उजगांवचे लोक आसा ते सगळ्या जे पोलिंग बूथ आसात तितून आमकां सगळ्यांनी बहुमतान विजय करचे आनी सगळ्यांचो जनतेचो सपोर्ट आमच्या उजगांवच्या तो आमचे वांगडा आसात. तशें आतां सद्या पंच आसा तेजे माजी आमचे पंच आसा जे सगळे बाबाचे सगळे जाण बरे मागपी आसा ते बाबाचे बरे मागपी आमकां बहुमतान विजय करतले आनी सगळ्याक हो जयघोश जातलो इतलेंच हांव सगळ्या कडेन मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. एनी टॉक तुमचे प्लॅन बा कितें आसतलो बिकॉज विश्वजिताचो जो कॅन्डिडेट आसता डेफिनेटली सो एनी प्लॅन हे प्लॅन अवश्य आसा पूण जेन्ना म्हाका मार्ग मोकळो मेळटलो जेन्ना म्हाका प्लॅन फुडें व्हरपाक मेळटले जो पर्यंत हांव गांवांनी भोंवना लोकांक विचारिना तेंच्यो अडचणी म्हाजे कडेन येना तो पर्यंत हांव फुडें कांय उलोवंक शकना. जेन्ना म्हाका हे मोठे जे काम मेळटले ते कामार वाटचाल म्हाका खंय ना खंय तरी वाट दाखोवन दितली. त्या वाटेचेर जे हांव संकटां येतली नाजाल्यार कितें येतली ते लोकांच्या हेल्पानूच आनी सगळ्यांच्या साथानूच फुडें व्हरपाक प्रयत्न करता. आनी कितले इम्पॉर्टंट जाता कितले बेनिफीट तुमकां की मंत्री विश्वजिताचो सपोर्ट आहा पळय तो बेनिफीट हे विचारपाची हांगासर गरजूच पडना कित्याक दर एका कडल्यान तुमच्यांनी आयकलां आसतलें कितलो सपोर्ट आसा तो. हो प्रश्न विचारप म्हटल्यार म्हाका कितें तरी सांगपाक हांव अपुरें पडटा अशें दिसता. खंयच्याच प्रश्नाचें उत्तर म्हाजे कडेन ना अशें ना पूण जे 20 तारखेक इलेक्शन जातलें आनी 22 तारखेक जो रिजल्ट आसतलो ते रिजल्ट घेवन आनी जे प्रश्न आसा त्या प्रश्नाची उत्तरां हांव तेन्नाच्या तेन्ना दितलें. थँक्यू. सरपंच बाबा तुमच्या हितून जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन चालू आसा आनी आयज तुमी देवाचें ब्लेसिंगूय घेतलेलें आसा सो हिंगा कशें आसा अशें पळय सांगपाचें म्हणल्यार कितें आसा जे आमकां पार्टीन काम दिल्लें आसा पार्टीन आमचे कॅन्डिडेट दिल्लो आसा आनी आमच्या लोकांचो साथ आसा. आमचे ZP आसा आमचे एक सरपंच आमचे डांगी सर आहा पंच मेंबर आसा आमचे आमचो गोविंद फात्रेकार आसा आनी बाकीचे आमचे गांवचे लोक आसा आनी ते ZP कॅन्डिडेट आसा जे आमकां पार्टीन काम दिलां पळय ते आमी पार्टीचें काम आनी आमच्या मिनिस्टराचें विश्वजीत राणेचें काम आनी तेणी जो कॅन्डिडेट दिला तेजें काम आमी जोरान धरलेलें आसा आनी गांवांनी आमी फिरता. आतां आयचो आमचो 3रो दीस प्रचाराचो आमकां दारोदारी वयता तेन्ना आमकां बरो लोकांचो प्रतिसाद आसा आनी आमचे जे लोक पळय मेळोन हें काम करता ते सारकें कार्य करता. कित्याक आमचो जो मिनिस्टर आसा आमचो विश्वजीत राणे बाबा आसा पळय तेजें कार्यच गांवांत आमच्या सारकें आसता. म्हणजे आमच्या उजगांवांत कार्य तेजें जें कितें आसा पळय तें कार्य सामकें नंबर 1 आसा. खंयच कोणी तेजेर बोट धरूंक शकना. विरोधी कितेंय उलयतले पूण तें आयकून आमी घेवपाचें ना आनी जो तेणी कॅन्डिडेट आमकां दिल्लो आसा त्या कॅन्डिडेटाक आमी भरघोस मतांनी निवडून काडटले आनी जो लोकांचो आमचो सपोर्ट आसा तो सपोर्ट आयज सगळ्या लोकांक दिसता, गांवच्या लोकांक दिसता, उजगांवच्या आमच्या सगळ्या लोकांक खबर आसा आनी जे आमचे आतां 10 गांव जाले आमचे उजगांवचे ते आमी फिरोन जाले आमचे ऑलरेडी आनी अर्दे म्हणजे 50% जाले भशेन आमचें जालां. आतां 50% आमी 1-2-3 दिसां भितर आमी 100% मोकळे करतले. आनी हांव इतलेंच मागता लोकां कडेन की लोकांनी मनानसून सगळ्यांनी आमी कार्य धरलां तशें आमी सगळ्यांनी हे कार्याक फुडें व्हरून तेका बरे भशेन आमी फुडें निवडून काडून भरघोस मतांनी निवडून काडून आमी तेका ZP म्हणून कॅन्डिडेट निवडून काडून दिवपाचो आमी पार्टीक आमी काम करपाक जाय आनी आमचे सगळे लोकांचे आमकां सपोर्ट आहा दिसता आमकां सपोर्ट आनी लोकांचे सगळ्यांचें मन खूश आसा की एक बारीकशे गरीब भुरग्याक आमची BJP येदी व्हडली पार्टी आमची मोदीची पार्टी आमची ते पार्टीन जे बारीक भुरग्यांक आमचे जे कॅन्डिडेट म्हणून निवडून तेंच्यांनी सिलेक्ट करून दिला तेजे आमी निश्चित विजय करतले आनी दारोदारी प्रचार करून सगळ्या लोकांक कन्विन्स करतले की खरेंच आमी त्या भुरग्याक निवडून काडुया आनी बरे भुरगे आसा शिकलेले भुरगे आसा टिचर ऑलरेडी आसा ते आनी सम्राट क्लबान ते कामूय केल्लें आसा अध्यक्ष म्हणून तेणी आनी तसो लोकांचे कडेन ताचो परिचय भरपूर आसा. इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द
विजय हो निश्चित. दुसरी गोष्ट म्हणजे आमचे विश्वजीत राणे जे आसा एका चॅलेंज दिवपी तरी म्हाका दिसना कोण आसतलो म्हणून. पूण हांव ते काही जे पळय ह्या दिसांनी पळय ते हेजेर पळय कितें ते हेजेर मिडियाचेर कितें येता कितें रस्तो सारको ना हें ना ताका बाबडा खबरूच ना. म्हाका एक सांग, हांव तुका एक विचारता, हांव तुका मुद्दम क्लॅरिफाय कित्याक करता, तुमचें बी मिसअंडरस्टँडींग जावचें न्ही म्हणून. जेन्ना घर बांदता, हांव जेचे कडल्यान घर जेणी म्हाका जागा दिल्या तेणी म्हाका रस्त्याक एनओसी दिवपाक जाय. आनी जो पर्यंत रस्तो ना तो पर्यंत ते एनओसी ना तो पर्यंत रस्तो कसो जातलो हें ताका बाबड्याक खबरूच ना. ते लायटीचें म्हणटा ते हेका झाडांक बांदल्या. म्हाका लायट जाय म्हणून हांव तुका पांय पडटा इंजिनियराची चूक धरूं नाका. ना जाल्यार तेणी तो सगळो पयसो जो खर्च जो आसा पळय तो तेणी फारीक करपाक जाय कोणी त्या एप्लिकंटाक. मिसअंडरस्टँडींग करचें न्ही. सरळ सरळ म्हणटा ते आपूण आज पासून कितें केलां तें सांगचें. फक्त म्हणटा ते तोंडाची बातां ही खबर आहा आमकां. पूण जेन्ना आमकां जेन्ना पार्टीन आनी बाब विश्वजीत राणेन जेन्ना आमकां कॅन्डिडेट जो दिला हो सिलेक्ट करूनच दिला. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे कॅन्डिडेट म्हणजे अशें आसना, प्रपोज कार्यकर्ते खूब करता पूण शेवटी तेजे सगळे निहापो जाता, सगळो विचार जाता, सगळ्या दृश्टिकोनातून विचार जाता आनी त्या नंतर पार्टी सिलेक्ट करता की हो कॅन्डिडेट जो आसा हो कॅन्डिडेट फिट आहा म्हणून. आनी ते कार्यकर्ते आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते तो कॅन्डिडेट आमी आपणायला. आमी ताका फुल्ली सपोर्ट करतले. पंचायत मंडळ सगळें तेज्या बरोबर आसा, लोक सगळे आसा. आज आमी तिसरो दीस आसा, आमी भोंवतले तिसरो दीस भोंवता. आमच्या कडेन अफाट लोक आसा. तुका दुसरें सांगता आमी की आमी बाकीच्या लोकांक आनी आपयना. आमी अशें ठरलां की आमच्या प्रत्येक वार्डा वयले प्रत्येक त्या आमी ज्या वाड्यार भोंवता त्या वाड्या वयलेच आमी लोक घेवन भोंवता. आमकां उजगांवचे घेतलेलो हांगासून लागल्या बद्दल वाड्या कडेन लायन लागतली. पूण तशें ना, आमकां हे जो आमचो प्रचार जो आसा तो आमकां सिस्टमॅटीक करपाक जाय. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे प्रत्येक घरा पर्यंत घरान आमचे सिंबल पावपाक जाय. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे काही ज्यो अशें म्हणटात की कोण वळखना अशी गोश्ट ना. आमी तो फाटलो जर इतिहासार आमी काडून पळयलो कोण वळखता. शेवटी आमी जेन्ना कार्यकर्ते आनी लोक जेन्ना ताका आपणायता तेन्ना थंय प्रस्नूच येना. बरें गांवा भायलें काय न्हू न्ही, गांवचेच ते भुरगे. पूण इतलें की म्हाजी एक विनंती आसा आमच्या सगळ्या उजगांवच्या लोकांक, ह्यो जे कितें फालतू गोश्टी कितें उलयतात तेजेर लक्ष न दिता तुमी विकासाचेर लक्ष दियात. तुमी तुमच्या भुरग्याचे हे भवितव्य विचार करात. तुमचे तुमकां खंय तरी सेल्फ हें दिवपा खातीर प्रोटेक्शन जावपा खातीर विचार करा. आनी त्या माध्यमासून विश्वजीत राणेन जे आमकां तो कॅन्डिडेट दिला ताका तुम्ही मत दिया. विश्वजीत सदांच राणे आमच्या सदांच फाटल्यान आसा. तो केन्ना कोणाकूच हें करिना, दुखयना किंवा कोणाकूच काय ना म्हणना. तो खंयचे परीस केन्नाय जर तेज्या दारान गेलो जाल्यार तेजो हात हो सदांच वयर आसा दिवपाक. ह्या मनशाचो आमी विचार करा आनी ह्या तुमच्याकडे हांव हेका लागून तुमच्याकडे मागता ते काम करतलेच. विश्वजीत राणे जे आसा तो काम सगळें करतलोच, हितून दुबाव ना. ताका लागून तुमी सगळ्यांनी हे जे कितें सांगता तेजेर लक्ष न दिता किंवा आयको नाका. तुमी सगळ्यांनी एकजूट एक मत करून तुमी येता त्या 20 तारखेक सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या सिम्बॉलाचेर कमळाचेर शिक्को मारून समीक्षा वामन नायक आसा एका प्रचंड बहुमताने निवडून दिवचे अशें हांव लोकां कडल्यान अपेक्षा करता. आनी तांकां विनंती करता की तेंच्यांनी 20 तारखेक कमळाचेर शिक्को मारून समीक्षा नायक एका प्रचंड बहुमताने विजय करचे. तुमकां सगळ्यांक गांवच्या मंडळीक आयज आमच्या मदीं आमचे सरपंच संजय गावडे, आमचे एक सरपंच रामनाथ डांगी, तशेंच झेडपी आबा, पंच मेंबर पात्रेकार, ते सगळे म्हाजे भाव. हांव तुमचे कडेन मागता कितें समज खंयसरूय आमचे कडेन कितें हें जालां जाल्यार तुमी मोठ्या मनान तें आमकां माफ करचें. दुसरी गोश्ट ही आमची तिराळी पुरती भयण कशी समजूं नाका तुमी, अख्ख्या उजगांवची ही भयण कशी तुमी मनान धरून ताका आमी विश्वजीत राणेचे हात बळकट करुया आमच्या बाबाचे. कित्याक हें देवूळ सुद्दां उबें जालां तेज्या हेतून. परत आतां सिद्धारूट देवळाचें काम चालू आसा, तें आमच्या बाबान हेल्प करूनच काम आमचें फुडें येलां, कळ्ळें. तेन्ना आमी तुमचे कडेन सगळे मागता कसलो देवादो दवरी नासतना आमी सगळे आमची भयण कशी एक उजगांववासियाची सगळी भयण कशी अशें म्हणून ताका आमी प्रचंड बहुमतान निवडून हाडपाक जाय. आनी आमच्या विश्वजीत राणेचे हेल्थ मिनिस्टर बाबाचे आमी हात बळकट करपाक जाय. कित्याक जाणा तेजे हात बळकट जाल्यारूच फुडें हांगा कितें तरी विकास जातलो.
हे इतल्यो रोजगार संदी सुद्दां तेज्या शिवारांनी कोणाक शक्य ना उसगांवान. कोणाकूच एक कितलेय उलोवनी आपूण अशें करता तशें करता. तुमी केन्नाय एनी टायम समिक्षा कडेन येया आनी तुमची कितें एक डिफिकल्टी आसा ती ताका सांगा, ती आमी निश्चित फुडें व्हरतले. हें तुमचे कडेन सगल्यांक देव बरें करूं. नमस्कार. उजगांव गांजे जिल्हा परिषदेचे आमचे भारतीय जनता पक्षाचे कॅन्डिडेट समिक्षा नायक. आमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा की हांवें जशें पयलीं म्हटलां की ते रिकॉर्ड मतांनी ह्या पुराय गोंयभरा भितर येतले. कारण ह्या आमचे उजगांव गांजे पंचायतीचे जितके पंच सदस्य आसा तेंचो म्हणल्यार आमचे सिनियर नेते रामनाथ डांगी जावं, आमचे डायनामीक सरपंच आतांचे संजय गावडे जावं, राजेन नायक जावं किंवा गोविंद परब फात्रेकर जावं, रेश्मा मटकर जावं किंवा डेप्युटी सरपंच दोई फोडे जावं किंवा आजी माजी जितके आमचे भारतीय जनता पक्षाचे आनी विशेष करून विश्वजीत राणे सरांचे कार्यकर्ते जे आसा तेचो पुराय पाठिंबो समिक्षा नायक हेका आसा. आनी तेंच्या आनी आतांचे सरपंच आतांचे पंच जेंच्यांनी प्रत्येक आपल्या वार्डान काम केलां आनी त्या कामाच्या बळाचेरूच सगळे लोक तेका पुराय भोवमतांनी विजयी करतले. प्रत्येक बुथार समिक्षा नायक लीड जातले, हितून कांयच दुबाव ना. त्याच बरोबर आतां कोण रस्त्यांचे विशय मांडटा आनी तांकां फक्त इलेक्शनाचोच वेळ येता की इलेक्शनाक 4-5 दीस आसा म्हणल्यार तांकां रस्ते फुटलेले दिसता. हे सगळे लोकांक खबर आसा आनी लोक सुद्दां जागृत आसा. कारण विश्वजीत राणे जो आसा पळय न्ही तो आमदार सादो सुद्दां न्ही. कोणाचे ह्या तिराळीच्या वार्डान म्हाका याद जाता की तेणी 4-5 घरां ही विथीन 7 ते 5 दिसांनी आमच्या गरीब लोकांक बांदून दिल्या. असो आमदार मेळपाक ह्या उजगांवच्या जनतेक भाग्य जाय. आनी म्हाका पुराय खात्री आसा की आमची समस्त जनता, आमचे पंच मेंबर आनी आमचे कार्यकर्ते हे समिक्षा नायकाचो प्रचार जोरान करून आमी विजय हो आमचो जसो आमचे रामनाथ डांगी सरान म्हटलो नक्की आसा. पूण आमी तेका प्रचंड बहुमतांनी कशे विजय करतले हेजेर आमचो लक्ष आसा आनी आमी पुराय कार्यकर्ते तेजेर आमी काम करतले. धन्यवाद. बाबान म्हाका झेडपी फाटले फावट हें केल्लो निवडलेलो. हांवें 5 वर्सां बरें समाजकार्य केलां बाबाच्या सपोर्टान. तशेंच आतां बाबान आमचे गरीब भुरगे निवडला, ते बी बरे भशेन सगळें पळयतले, काम करतले. बाबाचो आशिर्वाद आसा ताका, सगळ्या आमच्या लोकांचो आशिर्वाद आसा ताका आनी ते बरें करून दाखयतले. नमस्कार, म्हजें नांव स्वप्नील नायक. आयज हांगासर आमचे समिक्षा जे झेडपी कॅन्डिडेट बाबान दिला, खऱ्यांनीच सांगता हे कॅन्डिडेट खूब बरें आसा. कित्याक हेज्या वांगडा हांवें क्लबान काम केलां, अशें एक्टीव लेडी हांवें तरी आजून पळोवना. तेन्ना समिक्षा ही म्हाजी धाकटी भयण कशी, कित्याक हांव तेज्या गांवचोच. तेन्ना इतलेंच मागता सगळ्यां कडेन की समिक्षाक आमी खूब मतांनी निवडून दिवया. त्यान भायर आयज जो बाबान आमकां एक आमी सदांच म्हणटाले यंगांक ऑपॉर्च्युनिटी जाय, ती बाबान आयज दिल्या. तेन्ना हांव भुरग्यांक इतलेंच सांगता की पार्ट्यो मेळटा म्हणून हांगा जर धांवचें न्हू. तेन्ना जी कितें कामां ती आमी फुडें सरोन बाबा कडल्यान करून घेवया. त्यान भायर जो आमकां जो कॅन्डिडेट दिला तो बाबान आयज बारीक समाजांतलो दिला. तेन्ना बाबा बारीकांतल्या बारीक समाजाचो विचार करता. तेन्ना आमकां हेजो अभिमान आसा. तेन्ना हांव सगळ्यांक इतलेंच सांगता की समिक्षा फाटल्यान आमी ठामपणे रावया आनी समिक्षाक भरपूर मतांनी निवडून दिवया. देव बरें करूं.